रस्ते जर तुम्ही 2 आठवड्या भितर जर सारखे करना जाल्यार आमी 30 तारखेक सप्टेंबराच्या हो रस्तो ब्लॉक करतले म्हणून. दिस इज अ क्लियर अ थ्रेट. इट इज नॉट अ थ्रेट, इट इज अ काइंड ऑफ अ आमी प्रोटेस्ट की बाबा आमी हो रस्तोच बंद करतले की पुरो जाले तुमचे खूब सोंसले आमी आनी आमकां सहनशक्ती ना. कशें दोगी रावपाचें ना. कोणी आसूं तो आमदार आसूं मंत्री आसूं कोण मुख्यमंत्री आसूं तुम्ही सगळे रोड वापरता तुमकां मातूय कळना रोडाची दुर्दशा कितें जाल्या ती. हांगा लोक पडटात, लोक मोडटात. तुम्ही हांगा स्मार्ट सिटी आहे ते भाड्याचे बैल हाडून हांगा दवरल्या आनी तांच्यानी हांगा रस्त्याची वाट लावन दवरल्या. रायबंद्रा ही आयज सिटी जाल्या खंय तूं वॉर टोन टाउन्स आसता. इराण ते खंय झगड्यो जाता ते इराक अफगानिस्तान तशी करून रायबंदची परिस्थिती उडयल्या. हो आमचो काय बरो गांव पाड घालून उडयला. हो रस्तो हो आतां आमचो मेन साकव पोर्तुगीज पॉन्ट लिनारीस म्हणटा तो इट इज अ हेरिटेज कॉजवे तो तांच्यांनी हांगा बंद करून उडयला. कित्याक म्हणल्यार स्मार्ट सिटीचो एक खांबो ते रस्त्यार आयला म्हणून. दिस इज कायंड ऑफ इलिगॅलिटी. रॅम्पंट काम चल्लां हांगा. मातूय कोणाक पडिल्लें ना. रायबंद्रा हॅज बीन टोटली ऑर्फंड. दॅट इज वॉट आय वॉन्ट टू टेल एवरीबडी हियर. थँक्यू. दुसरा कोण उलयता? मोदी कोण उलयता त्यांनी मदी या प्लीज. म्हजें नांव नितीन कासरोडकर. असं 40 मेरेन तुमचे कडेन उलयला हे सगळे इशू आज 3-4 वर्सां जाले लोक फेस करता. रस्ते पयलीं फोडून उडयल्ले आसा तो मेजर इशू जाल्लो आसा जो 34च्या पयलीं कंप्लीट करता म्हणून प्रॉमीस दिल्ले. ही फक्त आश्वासना कांयच जावना तशेंच पडल्या. आतां जाल्यार ते वत पडिल्ल्या कारणान धुल्लान नाका जाता. उदकाचो इशू सगळ्यो लायनी फोडिल्ल्यो आसा. लोकांक सारकें उदक येना. सगळ्या वाटेनी सगळे इशू आसा पूण हे कोणूच दुर्लक्ष केल्ले आसा. खंयचीच कंप्युटर ऑथॉरिटी फुडें येना. CCBक विचारल्यार ते म्हणटा स्मार्ट सिटीक विचारल्यार म्हणटा CCB. सो हातून मदीं जाल्यार लोकांची भाजी आनी कांय ना. आतां हे इशू आमी स्वता लोक फुडें येवन हातान घेतिल्ले आसा. हो फक्त एक तुमकां एक शिटकावणी बाबा हे तुमी जाग्यार घालात. हे इशू पयलीं प्रायोरिटीचेर घेयात आनीक सोंसपाक जायना. सो खंयच्याय डिपार्टमेंटान खंयची ऑथॉरिटी लागता तांच्यांनी हे इशू पयलीं घेवन जाग्यार घालपाक जाय आनी आमचे इशू सगळे सोडोवपाक जाय. 1 वर्ष जालें काम चालू आहा न्ही. हय 1 वर्स जालें काम चालू आसा. 1 वर्साकून चड जालें आतां. फेस वायज करता म्हणिल्लें. पयलीं सांगलें पास सिस्टम दितले. पास इशू केले. पळय जाल्यार जनरल पब्लीक सगळे ओल्ड गोवा ते फोंड्या सगळे रस्ते अशे लोक अशेच वता. पास सिस्टम बीन कांय ना. फेलियर. जे कितें प्लॅनिंग केल्लें ताजें अजिबात प्लॅनिंग खंय दवरूंक ना. कोण हांगा विचारल्यार कांय सारकें सांगना. रस्ते परत रिन्यूट केले तांकां खड्डे पडल्या. भितर वता कोणाक विचारल्यार कोण सांगना. आमी वचपाचें कोणा कडेन? तुम्ही कंप्लेन बी फायल केल्या कोणाचेर? आमी डिपार्टमेंटान कंप्लेन केल्ली रस्त्या खातीर हांवें घातिल्ली. रस्ते करून घेयात चवथी पयलीं आनी लुकींग एट द लोक जे पडटा रस्त्यांचेर त्या प्रमाणे. पण तेंय दुर्लक्ष केल्लें आसा. थंय कोणी कांय इश्यूज हातान घेतिल्ले आनी कोण पळोवपाक सुद्दां येवना आमकां. आमदार येयल्लो? आमदार बिमदार कोण येवना. खंयच्याच डिपार्टमेंटाचेर कोणूच कन्सर्न येवना. पण आमदारा कडेन हो इशू खबर आसा. आमदारान सांगला आपूण आय हॅव टेकन दीस अप इशू. पण टेकन अप दीस इशू पण हांगा कांय जाल्लें आमकां दिश्टी पडना. परत वचून तुम्ही मेळटले आमदाराक बी? आमचो प्लॅन आसा. सद्या आमी एक रेवल्युशन स्टार्ट केल्लें आसा आनी हे आतां फक्त तुमकां एक बारीक संख्या दिसता. फुडें फुडें ही संख्या खूब वाडपाची आसा. कित्याक हो प्रत्येक घराचो इशू जावन आसा. सो तुमची एक हितून पयलीं वर्क स्टार्ट जावच्या आदीं हितून म्युन्सिपालिटी कॉर्पोरेशनान मिटींग जाल्ली. सो आतां तेन्ना मिटींग जाले पळय तेन्ना तुमचे जायते सिटीजन आहले आनी तुमच्या सिटीजनान ताका सपोर्ट केल्लो. सो त्या सपोर्ट कसो केल्लो? सपोर्ट केल्लो इशू बेस्ड सपोर्ट. ताणें सांगिल्लें की बाबा पार्ट वायज पार्ट करता म्हणून आनी रोड सदांच ओपन दवरतलो म्हणून. हें ताणें कितें केलें? प्लॅनिंग नासतना काम सुरू केलां. मार्च आनी एप्रील म्हयन्यान म्हणून रस्ते फोडटा. हांकां मातूय कसली प्लॅनिंग करता, कसले कॉन्ट्रॅक्टर हाडटा. मार्च आनी एप्रिलान जेन्ना रस्ते फोडटा तुजें रिस्टोरेशन मेन जातलें हांकां खबर आशिल्लें. तो संजीत तोंडरेड्डी फक्त आपली तोंडाची वाफ काडटा. आयज ताका घरा धाडला हांच्यांनी. कित्याक धाडला? हे स्मार्ट सिटी जाला म्हणटा ते करप्शनाचो अड्डो आनी हे करप्शनान फसले आमी सिटीजन हांगा. हांच्यांनी कांयच केल्लें ना. हे रस्ते तुमी पळयात. तुमीच वता मरे ह्या रस्त्या वयल्यान. तुमकां कळूंक जाय रस्त्याची कितें परिस्थिती. हे मोटरसायकलवाले तांची भेणांनी फाटीं गेल्यो मरे ह्या कारणा खातीर. तो आमदार आनी मंत्री सगळे न्हिदले हांगा. कोणाकूच पडिल्लें ना. त्या वेळार कित्याक भायर सरोंक ना? आतां इतले म्हयन्यान अरे बाबा पळय केन्नाय आमी भायर बोवाळ म्हणटा तो चालू आसा. पळय खंयचीय गोश्ट करपाक दिवंक जाय. बरोबर. तूं म्हणटलो फाल्यां सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटूय जाय
लायन्स जाय ले केल्ल्यो जेन्ना लायन्स ले करता हांच्यांनी हॉलिस्टिकली करूंक जाय तुमी फाल्यां जर आमी भेटेत ओपोज केले जाल्यार तूं म्हणटाले प्रत्येक गोष्टीक ओपोजूय करता म्हणून सो डेव्हलपमेंट करपाक दिवपूय जाय नाल्यार गांव कसो फुडें सरतलो पूण असो न्हय हांचे ते भाड्याचे बैल हाडले आनी तांच्या जाग्यार आमकां सोडले हांगा ते सगळे हांगा घाटी आसता हांगा कोण कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां नासता सुपरवायझर नासता इंजिनियर नासता कोणूच ना सगळे ते घाटी आसता हांगा तांच्या जाग्यार आमकां सोडले हांगा आनी तांकां गांवची कांय खबर ना कांयच खबर ना तांकां टोपोग्राफी खबर ना स्टडी केल्ली ना काय रॅम्प पण करता आयज सुद्दां तुका सांगता हो सिवेज लायना खातीर इतलो प्रॉब्लेम जाला तो तांचो केन्ना ऑपरेशनान येतलो तांकांच खबर ना दॅट इज इम्पॉर्टंट आनी तर लोकांचे जे सेप्टीक टँक सकयल आसा ते वयर कशे पंप करतले ताचेर कितें उत्तर आहा कांयच उत्तर ना तांचे कडेन हे तांचे कितें जाला फंड्स वतले म्हणून तांच्यांनी रॅम्पंटली काम सुरू केलां अरावंड जेन्ना स्मार्ट सिटी मिशनाचे पयशे वचपाचे जाले 2022 तांच्यांनी एलोकेशन दाखयलें की आमी ले करता म्हणून लायन्स हांगा आनी ताज्या खातीर हो प्रोजेक्ट सुरू केलो फक्त ते फंड्स हाडोवपाक हे ऑपरेशनल करपाचे तांचे खंयचीच टेंडन्सी ना हे आतां कोण चल्लां आमकां ज्या कोतान काम चालू आहा त्या कोतान एन्सिस्ट्रल सुद्दां ड्रेनेज सगळे ब्लॉक केल्ले आसा त्यो तांकां कोणाक खबर नाशिल्ल्यो सगळें उदक थंयच्यान चोकअप जावन गेलां सिवेज लायन घातल्या तातूंतल्यान झऱ्यांचें उदक वयर सरता म्हटल्यार जेन्ना जर हे जर सुरू करत जाल्यार कितें जातलें तें खबर आसा तुमकां आनी सांगपाची गरज ना सो रिबांदर विल बी घट्टन सारकें सो तुमचो कांयच प्लॅन ना कोणाचोच कांय प्लॅन ना सो आतां हाजे फुडें उपाय ना सो आमकां फुडें येवचेच पडलें इश्यूज घेवन सो हे काम स्टार्ट करचें पॉलिटिक्सा खातीर तुमकां त्रास जाता करप्शन स्मार्ट सिटी म्हणटा ते स्मार्ट सिटी आनी करप्शन इज सिनोनिमस तातूंत कांय प्रश्न ना आयज पळय फाटीं FIR जाले ते चौधरीचेर कित्याक जाल्या लोक बोवाळ घालता म्हणून जाले ते आतां करप्शन एक जाग्यार पॉलिटिक्स दुसऱ्या जाग्यार कोणाची पॉलिटिक्स कोण खंय खेळटा ती खबर ना पूण ती खेळू कोणाक खेळटा ताका खेळू आमकां रस्ते सारके जाय लोकां खातीर इम्पॉर्टंट हे रस्ते सारके आसप सो हे काम स्टार्ट करच्या आधी संजीत केन्ना सायटीर येवन तुमच्या एका लोकलांक बा केन्ना कॉन्फिडन्स मेळटला संजीत म्हणटा तो तोंडाची वाफ काडणारो मनीस आयज ताका तांच्यांनी घरा धाडला कित्याक धाडला ही कॉन्फिडन्सी ताची सारकी ना म्हणून हायकोर्टाच्या जजांक रस्त्यार येवचे पडले की रस्ते काम सारके चलना काय ना ते हाजेर तुका संजीत रॉड्रिगाची कॉन्फिडन्सी कळना संजीत रॉड्रिगान खंयचो प्रोजेक्ट कंप्लीट केला आयज पर्यंत संजीतान सांगचें ऑक्टोबर 2023 आमी पयलीं संजीत रॉड्रिगाक हांगा पळयल्लो सगळे लोक असले हांगासर आयज आसा पळय ते त्याय वेळार असले 2023 ऑक्टोबर दिवाळीचे फेरीबोट आसा थंय आमी एक मिटींग घेतलेली थंय एक्झॅक्ट सारके जे डिटेल टोपोग्राफिकल प्रॉब्लेम्स आसा बाकी सगळे प्रॉब्लेम्स आसा पळय ते आमी एक्सप्लेन केल्ले की अशें जावपाक जाय इंटरनल रोड्स जावपाक जाय अल्टरनेट रोड्स जशे पणजे आसा पळय तशें हांगासर आमकां अल्टरनेट रोड्स ना वो एकूच रोड आसा तो पाड पडलो जाल्यार आमचे पाड पडले तशी सिच्युएशन आसा सो आज जर तुमी पळयले 15 दीस पयलीं हायकोर्टान सुद्दां डायरेक्शन्स दिल्ले की 15 दिसां भितर सगळीं कामां जावपाक जाय रायबंदचो रोड गेले 1 वर्स ह्याच सिच्युएशनान आसा खड्डे पडला खड्डे जर खड्डे पुरोवपाचें सोल्युशन तेंचें एकूच आसता PCC घालतले हेजेर आनी हे करतले लेवल करतले एक दीस सुद्दां ते सारके उरता केल्ले तेंचें काम जाल्यार तुमी पळोवचें त्या दिसा ज्या दिसा सिमेंट घालता पळय फूल हांगासर धूळ जाल्ली आसता सकाळी 7 हांव गाडी धुंक जर गेलो स्कुटर म्हाजी 9 पर्यंत ती लोळली आसता परती इतली धूळ जाता हांगासर एअर पोल्युशन लेवल इतलो जाला लंग कॅन्सर जावपाचें आसा अशें डॉक्टरांचे थोडे हे आसा ओपिनियन आसा दीस हॅज टू बी टेकन सिरियसली कारण कितें आसा हांगासर टेम्पररी हे काम करता पूण आमकां प्रॉब्लेम जाता ते लॉंग टर्म प्रॉब्लेम जातले इवन आतां जर तुमी कान पळयले कान म्हणजे ड्रेनेज सिस्टम आमची पोर्तुगेज टायमा वयली आसली ते कान आमी पयलीं म्हणटाले पळय ते व्हडले आसले खूब उदक वयतालें पळय ते डायरेक्ट केन्नाच हांगासर फ्लडींग बी कांयच प्रॉब्लेम जावंक ना तुमी जाणटे हांगा सगळे आसा तांकां विचारपाक शकता केन्नाच रोडाचेर उदक येयल्लें आमी पळोवंक ना आज ती ड्रेनेज सिस्टम सगळी कॉलेप्स जाला डिस्ट्रॉय करून उडयला आनी ती परती रिपेर करपाची तांकां हेच ना मानसिकताच ना तेंची नवे जे केला ड्रेन ते 1 फुटाचे केला तितून उदक भरता आनी रोखडेच वयर येता आज तुमी हांगासर फाटीच एक हेअर कटींग हे आसा सलून तितून उदक कितल्या लेवलचेर येयल्ले सगळे हांगासर बास्केट बीन भायर भाजी घेवन बसता तेंची बास्केटां सुद्दां व्हांवून घेतली अशी सिच्युएशन आसा सो ह्या सिच्युएशनान एकदां तरी म्हाका दिसता रिप्रेझेंटेटीव हांगा येवन पळोवंक जाय आसले की लोक खंयच्या परिस्थितीन जगता आनी धुळीचो प्रॉब्लेम कितें जाता हे एकदां तरी रिप्रेझेंटेटिवान हांगा येवन पळोवंक जाय आसले कोणूच येवंक ना लोकल कॉर्पोरेटर्स आसा आवाज काडटा पूण थंयसर आवाज पावता तेंचो कांय ना दॅट इज अ व्हेरी बीग क्वेश्चन मार्क कळ्ळें सो आमदारान
मुख्यमंत्र्यान सगळ्यांनी हांगासर हे दिवपाक जाय. दीस इज कॅपिटल सिटी आमी म्हणटा. कॅपिटल सिटीची ही जर हालत आसा जाल्यार वॉट इज द सिच्युएशन ऑफ रेस्ट ऑफ द हे स्मार्ट सिटीन आमी कितें तरी बरें काम करपाक जाय म्हणून स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट सेंट्रलान फंड केल्लो. आज बरें करचें सांडून हांगासर वायट जाता. वी आर गोईंग डावन हिल अशें म्हणटा पळय, दॅट इज हॅपनिंग एट द मोमेंट. सो फुडें आतां कितें टायमींग तांकां कितलो तुमी दिसता? आमी 2 आठवड्याचो तांकां टायम दिता. 2 आठवड्याचो. दुसरें, स्मार्ट सिटीक आनी बाकीच्या ऑथॉरिटीजांकूय ह्या माध्यमांतल्यान तुमकां एक सांगूंक सोदता की हांगा डेली उदक तुमी रस्त्यार घाला. पावस सोंपपाक पावलो, धुळीचो हांगा इश्यू जातलो. तुमी जर स्टेप्स हे 2 आठवड्या भितर घेना जाल्यार आमी रायबंदरा बंद कशें करपाचें तें तुमकां दाखयता फुडें. दीस इज अ क्लियर वॉर्निंग फॉर देम. दीस इज अ सिम्बॉलीक प्रोटेस्ट टुडे. तुमकां शिटोवपाक की बाबा आमी कितें करूंक शकता तें. इनफ इज इनफ. बेटर कम ऑन द रोड और फॉल बाय द वे सायड. दीस इज अ सिंपल इंडिकेशन टू द स्मार्ट सिटी गायज. सो बाकीची आनी कोण 2 आठवड्यांत जाय तसं दिसना. तुमकां जाय तांकां जाय जाल्यार ते कितें करूंक शकता. 2 आठवड्यान तांकां ते बेजीक रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको करूंक शकता. हो धुळीचो इश्यू तो सॉल्व करूंक शकता. हांव म्हणना ते सारके टार रोड कर म्हणून. बेजीक रोड सारके करा. आनी दुसरो हो धुळीचो इश्यू हो बेजीक मेजर इश्यू जावपाक जाता फुडल्या काही दिसां. कित्याक वत पडपाक सुरू जालें, पावस गेलो. आयज सुद्दां तुका बरें दिसता कित्याक आयज सकाळ फुडें पावस पडला म्हणून धूळ ना. कितें धुळीचो इश्यू हो मेजर इश्यू जातलो. तांच्यांनी कितें तरी करूंक जाय. फाटीं पणजे जशें ते उदक मारताले तशें हांगा उदक मारपाक तांच्यांनी सुरू करूंकूच जाय. सो टेम्पररी उदक मारले, रस्ते केले आणि- जाल्यार 30 तारखे प्रोटेस्ट करतले. कितें टेम्पररी रस्तो करून दिलो. टेम्पररी रस्तो करून दिलो तातूंत प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. टेम्पररी 30 तारखे प्रोटेस्ट करतले काय म्हणतात. समज तांकां कांय कळना ताची स्पीड पळोवया न्ही. 2 आठवड्यान कितें करता ते. 2 आठवड्यान कितें करता ताची स्पीड पळोवया न्ही. ताची कितले सिरियस आसा ते. जर एक्शन घेऊन आले डेफिनेटली प्रोटेस्ट करतले. कित्याक आमचे कडेन आनी कांय ऑप्शन उरिल्ले ना. हो एक लास्ट ऑप्शन. कित्याक रस्त्यार येवप आनी हेच्या फुडें आनी काय करूंक शकना आमी. सो रस्तो ब्लॉक करचो पडटलो आनी बाकीचें कितें आहा तें करचें. आनी ह्या खातीर आमी खंयच्या एक्शनाचेर वचपाक आमी तयार आसा. पावसान जर तुमी शिमीट हाडून घालूंक शकता, भर पावसान जाल्यार आतां कडकडीत वत पडला तेन्ना शिमीट घालूंक शकना. म्हटल्यार पावसान तुमचें शिमीट सुकता, वतान सुकना थंय. म्हटल्यार कसलें शिमीट तर. म्हटल्यार स्मार्ट सिटीचें शिमीट म्हटल्यार डिफरंटूच आहा तर तें. ह्या चवथीकूय तुमकां त्रास जाले न्हू. चवथ जाले तेन्ना तेंच्यानी टेम्पररी घातलेले. चवथी दिसा घातला. चवथी दिसा घातला, भर पावस पडटा सिमेंट घातला. 2 गणपती घरान हाडटा. गणपती धुळीन सगळ्यांक घरान हाडचे पडटा. कोण येता हांगासर धुळीन सगळ्यांक ट्रॅव्हल करचें पडटा त्या दिसांनी. तुमी इमॅजीन करा चवथी दिसा कोण सकाळी येवन हांगासर सिमेंट घालतो ते बी पावस पडटा आसतना. दीस इज नॉनसेन्स. आनी 1 वर्स जालें आमी हांगासर धूळ बीन सगळी सोंसता. तुमी म्हाका सांगा, इफ दीस वॉज एन इलेक्शन इयर, ह्या स्पिडीन जावपाची कामां. इलेक्शन इयर आसलेले एका विकान सगळीं कामां जावपाची. प्लस एक आमचें सोल्युशन आसा की जर तुमी करता काम जाल्यार टेम्पररी ते बेश्टे सिमेंट घालून फायदो ना. काय जायना, ते रोखडे सिमेंट वयता. तुमी आसा तो टार एक्झिस्टींग पयलीं काडचो पडटलो. कारण चेंबर्स ते इतल्या वयर पावला, रोडाचो हायट आसा पळय ती वयर वयर वचत आसा. जर ती तशीच वयर गेली जाल्यार घरां आमची अंडरग्रावंड जाता. घरा सकयल पावता आनी रोड वयर येयला. एक्झिस्टींग टार आसा पळय तो तुमी काडचो, एकदां दामोर तो काडचो आनी मागीर परते तुमी तेजेर दामोर घालचो आनी प्रॉपर हॉट मिक्सिंग जावचो. कारण कितें आसा आतां परत आतां एक रोड 4दा खंयचो पडपाक जायना. देर शूड बी इंटर डिपार्टमेंटल कॉर्डिनेशन करपाचें काम एक्चुली पळय. आतां आमदार आसा आमचो. आमदार इज द डायरेक्टर ऑफ द स्मार्ट सिटी. तो अशें म्हणपाक शकना की स्मार्ट सिटी इज सम डिफरंट एंटिटी. मेयर इज द डायरेक्टर, MLA इज द डायरेक्टर ऑफ स्मार्ट सिटी. इट इज नॉट सम सेपरेट एंटिटी. तेंचें कॉर्डिनेशन आसपाक जाय. कॉर्डिनेशन ना जाल्यार इट इज युजलेस. कळ्ळें. बेश्टे पोस्ट घेवन देर इज नो यूज. कितें तरी कॉन्क्रीट जावपाक जाय, टेंजिबल कितें तरी जावपाक जाय ग्रावंड लेवलचेर. अदरवायज देर इज नो यूज. तुमचे फेज वायज काम स्टार्ट जाल्ले आनी वयल्या वाठारान आहा पळय अजूनय मॅच दिश्टी पडटा. ताचेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? खंयचे वयल्या वाठाराचें काम चालू आहा पळय. अरे त्यांचे फेज वायज खंय गेला काय भितर तेच विचारना न्ही. फेज वायज केला खंय. हो प्रॉब्लेम जाला तांच्यांनी फेज वायज करूंक ना म्हणून. फेज वायज जर सारके गेल्ले जाल्यार लोक कॉपरेट करचे नाशिल्ले. लोकूय कॉपरेट करपाचे. लोकांनी सोसूंक ना. आयज खंयच्या म्हयन्यान आयले, आयज आमी सप्टेंबरान आयल्या. इतलो ते लोकांनी सोसूंक ना. आयज सामकें तें जेन्ना सोंसपाक जायना तेन्ना लोक आयले भायर. इट इज द प्रॉब्लेम्स हॅव बीन देर फॉर क्वायट सम टायम. आतांच येवंक जावंक ना हे प्रॉब्लेम. लोकांनी खूब सोंसला आनी जालेच म्हणून आयज रस्त्यार आयले. आणि रायबंदरान खूप सिनियर सिटीजनां तांकां रस्त्याच्या सायडीक चलपाक सुद्दां मेळना. येदे व्हडले खड्डे आसा. प्लस इवनिंग जाल्यार फूल ट्रॅफिक ह्या सायडीच्यान डायवर्ट जाल्ले. खड्डे जाल्यार तरी वता. सो सादारण एक सिनियर सिटीजन जो भायर सुद्दां सरपाक शकना आनी ह्या सायडीच्या तुमी रस्त्या वयल्यार पळय
दर्यावटेच्यान जाल्यार सगळीं घरां रस्त्याक आसा. रस्त्याची परिस्थिती वायट जाली कितें मेजर एक्सिडंट बीन जाल्लो हांगासर. आनी लोक मेल्ले आसा ते वर्कर मरूंक ना फाटीं तुकाच खबर ना थंय वर्कर मेले ते आनी बाकीचे लोक तुमी पडपाक रावल्या. ना मेजर Accident जावन जाल्यार लोक पडपाक रावल्या. प्रश्न म्हटल्यार मेजर एक्सिडेंट जावन म्हणजे तुका दिसता मेजर एक्सिडेंट जावपाक जाय तो पर्यंत आमी न्हिदून रावपाक जाय. मेजर एक्सिडेंट जावच्या पयलींच आयज आमी भायर सरल्या जावपाचे खूप चान्सीस आसा. नाही तो आतां वयलो हायवेचेर कशे लोक मरपाक लागले तेन्ना तो हायवे केला म्हणून हांगा रायबंदान कितें जावं जाय मागीर ते सारकें करतले काय म्हणून. हायवेचो बंद पडिल्लो जेन्ना ते लोक रस्त्यार आयले तेन्ना हायवेचें काम सुरू जालां म्हटल्यार आतां हेच करचें पडटलें कामां जाय नाल्यार रस्त्यार येवपाचें. तोय वयले जी स्पीड आहा पळय ती आतां स्लो आहा आनी थंयसर ट्राफीक जाम सदांच जाता. सो ताजो तुमकां लोकांक त्रास जाता. जातलोच न्ही. वयर रोड कोण रावता तांकां सगळ्यांक तो त्रास जाता. बट रिबांदर इज कनेक्टेड ऑल अराउंड. भायल्यान रस्तो आसा भितरल्यान सगळे वटेन आसा. सो त्या सायडीच्या लोकांक त्रास जाता ह्या सायडीक लोकांक त्रास जाता. बेजिकली हे त्रास सगळ्याक जाता. एंटायर रिबांदर इज सफरिंग. थँक्यू. Ma'am, today you've been a part of the protest, so what do you like to say? Today the protest was because of the major issue that people are facing in Ribandar, that is the road. So right now I'm showing my solidarity with the people because I can totally relate with them. I can understand what is going on in Ribandar, especially the roads have, this problem has been going on for a very long time. Every person in Ribandar is facing a lot of hardship. Right from a senior citizen to a youngster who is riding their bike or a car, every person is finding it difficult. We have been requesting the concerned authorities to do something about it. If not, at least, if they don't start the tarring of the road, at least the coal tar, should be put and some solution should be brought about. Now, madam, who is having the power of the smart city? So you can go to the concerned person to explain your problem. There is any in charge, any person is in charge, so the villagers or you can demand your request to the person. Yeah, time and again we have been requesting and putting our demands to the Smart City MD. We have also given in writing. We have put a, in writing we have given to him saying that this is a major issue and it has to be sorted out. They had told us that the work will begin, but right now because of the monsoon, the work has been stalled of the road. They are doing the small repairs, but those repairs are just, putting that muras, which is not helping at all. It is creating all the more inconvenience to the people, and people are going through major problems like allergies and asthma patients. A lot of problems are going on with the Ma'am, people. official has been informed the phase-wise work will be going on. Do you think the phase-wise work is going on? Phase-wise work is not going on. That was told to us, but no, it is not going on. They start the work somewhere, then they leave that and they go to another place. So, this is what is going on. If they had done phase-wise, everything would be in order. Yeah, but that is not done. So when the work is started, nobody has taken the proper responsibility of the work.
Yes, I would say that the proper responsibility is not taken. They have done a lot of things here in Rwanda, a lot of development, as in you can see the footpaths. But those footpaths also, the drainages are not built properly. They are very low, as a result of which water gets choked up. This monsoons we did have a lot of problems. Yeah, and it was brought to their notice. So you are also present for the protest. So what do you like to say? You think the work is going in a proper way? See, to tell you the fact, see the smart city, we are talking about smart city. Even we are supporting people because we are there because of the people. They called us here. We just support us, so we are there with them. We have to support our people. Especially the roads are very bad. So, as a corporator, you had been taken in confidence with the smart city. Yeah, they've taken us. We approached to them. We told them whatever to be done on the road, But still, So, if they had taken you as a confidence, then how the message became over here? not to tell you all. They are saying we'll come and we'll do it and all. But they come and they do it. It's not that they're not doing it. They are doing it. Still in a rainy season, if they put the motors and all, then again it gets spoiled. Whatever we tell them, those issues are addressed. It's not that they don't address the issue. Those issues are addressed. But then what happened? It's not done in a proper manner. They do not have proper people who stand over there and supervise the work. So that is the major problem. So, there is no supervision and nobody is supervising like an engineer or somebody is Most there. of the time we see workers over there. Engineers are there, but you cannot see them on the field all the time. It has been also assured to us by the mayor that he is going to be taking this very seriously, and very soon this work has been handed over to the PWD, and the work of the road is going to resume by October. Mid-October. So now smart city work will be handing over to the PWD. So the smart city was whatever is invested, whatever is in. I mean to say the road, spent, the road work, the tarring of the road is going to be taken over by the But PWD. it's supposed to be done to the smart city only because they are in Panjim only the smart city is doing the work. So how they will transfer the work to the PWD then? It is given this to understand to us that the PWD is going to take over. रिसेंटली हायकोर्टान सांगलेले स्मार्ट सिटीन की ह्या 15 दिसान ते एटलीस्ट रिपेअर करतले म्हणून पूण ह्या 15 दिसान काम जालां दिसता तुमकां काम जाल्लेलें ह्या 15 दिसान Calm Zala Mansha, what they are doing is they are putting that muras wherever there are potholes, filling up the potholes with that, but that is not the solution. That is creating more and more problems over here. Yeah, and even it's so difficult to ride a bike or even a car, like our new cars, vehicles, totally they are gone. This is the major problem, and I'm totally with the people over here. I do understand what they are going through. This is my only request to the authorities to please take this seriously. Sir, many incidents has been happened on the smart city work. One death occurred, but still workers are not using the safety precautions like safety boots or helmet, no signboard, no traffic police. How you see at this? No, signboards are there. They're putting the signboards. There is no issue in that. But what happened is the work is very slow. And people are facing a problem. That's the only issue with that. And potholes, the main thing is because of the dust. If they water every day, then the problem will be solved. We don't have any issue. Yeah, okay, sir. Thank you. Thank you. आमकां बाबा येयल्या दिसा रोडाचें काम हांव मातशें गरीब कशें म्हाका कोणाचो आदार ना कांय ना बाबू सर म्हाका करता म्हाजी घराची फायट सुद्दां ना जाली म्हाजें उदार सेपरेट केलां रोडाचें येयल्ले आसा रोड हे जाता म्हापशा गेले म्हापशा हांगा जालें हांगा पळय हांव 2 फावटी पडलें बाबा हांगा एकदां पडलें आनी एकदां पडलें येयल्ले आसा रोड हे जाता बरे भशेन आमचे रोड बेगीन जाल्या पुरो तितले म्हणून 2 शब्द उलयता आनी कांय ना कितें Saiba, you've been part of the. तळे आसता पळय तशें आसले साये उदकाय तळे पळयला तुमी केन्ना जाल्यार सीएम तळे कशें आसता आमचो रायबंद्रा साये उदकाय तळे आसता ते आमचे फोडून हांगा गटर केला आनी हो इश्यू जो आहा पळय तो आमी ह्यान पयलीं जेन्ना हांगासर फोंडेच्या पयलीं उदक काडलेलो पळय तोच इश्यू परत परत काडीना कोण आयकना आमचे तुमी जरी काडा आनी फुडें आवाज करा विचारा कितें जाता दुल्लो कित्याक मुरास घातला पळय तो सुकतुकूच मुरासूच जाला सिमीट दोन एक उठलो खारें उदक वापरता खारे उदकान आपले टँक केल्या प्रॉब्लेम मुरास हा काय होणगे हा होणके आणि होणके करून ते पावडर घातला पळय तितून दुल्लो आणि हितून मेन म्हणजे कोण बाबूश मुन्सिरात एमएलए आमचो आमी पणजेचे उलयना पणजे आख्खे घट्टन जाल्ल्या पणजे आमी रायबंदचे उलयता रायबंदरान कितें चल्लां आतां
इतली वर्स 1 वर्स जावन गेले अजूनही आमचे कोणे हांगा एप्रास म्हणून काढला दिसता तो परत एप्रास पडलो फाटले हांव बायमूय काबार झाले सगळ्यांचे घट्टन काडयो काबार घातले रस्ते कदाचित आता तो म्हणटा खड्डे पुरयले म्हणटा ते खड्डे पुराना वो रायबंदो तरी इश्यू कितें आहा तो पयलीं करून न्हू आमी रायबंदकार रावले हांगासर सगळे जाणां रायबंदो इश्यू काबार करा रस्तो करा 31 डेडलायन दिला म्हणटा तो सपोज फाल्यां प्रायम मिनिस्टर येता हांगा रायबंदरान एक 2 दिसान सारको रस्तो सारको जातलो प्रायम मिनिस्टर म्हाका दिसता असो येवचो ना तुम्ही आता म्हटले डिफरन्स म्हणटा व्हीआयपी आणि कॉमन मॅनाचे व्हीआयपी आणि कॉमन मॅनाचो डिफरन्स विचारता न्हू भाई जाल्यार एक सांग म्हाका व्हीआयपी मरतलो एक दीस तरी आनी कॉमन मॅनूय मरतलो आयज आमच्या भुरग्यांक त्रास जाता पळय हांगासरल्यान येवपाक वचपाक स्कुलान वयतलो त्रास फाल्यां एम्बुलन्स येतलेले त्रास व्हीआयपी मरतलो आनी कॉमन मॅनू असोच मरतलो एक दीस अरे हांगासर आतां कित्याक करला हे करा न्हू एक एमएलए आसा जर बाबूश मुनखेरात जाल्यार हांव मागता तेजे कडेन हो रस्तो आमचो रायबंदो करून दी पणजे तूं सांबाळ फाल्यां आमचो रायबंदो रस्तो करून दी तुम्ही आता म्हटले न्हू आमी पुणी काडा म्हण तुमकां तुमच्या एमएलएचेर वो कॉर्पोरेटराचेर सांगून तुमकां विश्वास ना इतले 1 वर्स जालें तूं आयजूच घेता इंटरव्यू जालो लोक हांव भावा म्हाज्या पूण आतां तुवें तरी पयलो आसलो 1 वर्स जालें चालू उरता तुम्ही विचारता आमी सांगता हेजेर कांयच ना अजून ते फोन करा ती बेते जायना आमचें काम ना कोण घेना सिरियसली घेना कॅरूच ना हांगासर रायबंदरा जाल्यार कोण कॅरूच करिना हांगासर मरान जाल्यार कितें करा वोट मारतले आमी बाबूच्या वाड्यार केन्ना भोंवना आनी कोणें मारला न्हू जाल्यार ते आयज खंय तरी दुखावले आसतले म्हण ते एमएलएन तरी तेंच्या मातशें कितें तरी करूंक जाय एमएलएन जो एमएलए निवडून हाडला पळय लोकांनी ते एमएलएन तरी मातशें वावर करून हो रस्तो तरी सारको करून दिवचो हांगासर मेयरूय एमएलएचे ती आतां आयज येयली हांगासर उलयता पूण सगळ्यांनी सारकें रावूंक जाय कितें तरी कर रायबंदा खातीर तरी कितें करा आनी कांय न्हू बायना शाईश आवड घाल फोन करते फोन काय रे मागे